तारा मॅडम नमस्कार येवकार तुका जे IPS ऑफिसरान जे कांड केला तेजेर तुम्ही कितें म्हणू शकता? सगळ्यान पयलीं मरे ताका IPS ऑफिसर म्हणपाक म्हाका लज दिसता. तेजी ती डिग्री पळय आसा IPS ऑफिसर ती तेणें कट्टेन बुडयली अशें म्हाका दिसता. कितें मिनींग आसा आपूण एक IPS ऑफिसर आनी कसो लोकां मदीं रावपाचो, खंय चॅकिंगेक रावपाचें, कोणाक हेल्प करपाचो, कितें करपाचें हें सगळें ट्रेनिंगेक तो शिकलेलो आसतना तेणें ती कट्टेन बुडयले. कित्याक आसा तो मरे ट्रान्सपोर्ट हितून डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टान तो ऑफिसर आहा. तेजो मिनिस्टर आहा पळय तोय तसलोच, लोकांची पर्वा करिना तसलो चोर मेलो. आनी तुका सांगता ट्रान्सपोर्ट IPS ऑफिसर हो त्या हेज्या हुद्द्याचेर आसा आनी तो मार नेटान चॅकिंगेक करता. थंय चॅकिंग तो करूंक दिना. हेचो अर्थ कितें? हांव जाल्यार म्हणटा तेणें सामान चॅकिंग करूंक दिवंक ना न्हू, तेजें घर सगळें चॅकिंग करपाचें. कित्याक तर म्हणल्यार अशें कितें असलें तेज्या सामानान म्हणून पुलिसांक तेणें चॅकिंग करपाक दिवंक ना? कितें आसलेलें, कितें जातलें आसलें? गोंयांत IPS ऑफिसर मरे हो, हेका खबर ना गोंयांत खंय खंय कितें कितें कांड जाता ते हे असले आसा. हेका खरें म्हणून जालें न्ही आमकां काय तेका सस्पेंड करूंक मेळना. हेका धांवडोवन दिवपाचो दिल्ली चल वस म्हणून हांगांनी आनी डायरेक्टर आनी स्पोर्ट हितून बी सॉरी ट्रान्सपोर्ट हितून दवरपाचो न्हू. ट्रान्सपोर्ट हितून कितें कितें जाता हें हेका खबर ना. आनी हालींच कितें कितें कांड जालें, दरोडा पडलो, कशे लोक गाडयेन घालून सगळें सामान वता. तेणें खरें म्हणून जाल्यार पुलिसांक हेल्प करूंक जाय आसलो. चलो चॅक करो आप लोग. मागीर कितें आसलें तेज्या बॅगान आनी अशें सामान भिडकून दिवन मागीर तांकां नील डावन दवरपाक असो कितें म्हणून ताका इतलें झेत ट्रान्सपोर्टान हितून आसा, मिनिस्टर बॅकींग आहा म्हणून ही सगळी नाटकां चलता. हेका धांवडोवन घालपाचो. हेणें खरो म्हणून जाल्यार न्ही पुलीस डिपार्टमेंटाचें काम करता तेतून अडथळो हाडलो म्हणून FIR करा तेजेर. म्हज्या कोतान तेजेर FIR करा. कित्याक चॅकिंग करता थंय तूं अडथळो हाडटा आनी कोण तूं IPS ऑफिसर काय झेत मारता. IPS ऑफिसर म्हणून लज दिसूंक जाय असल्या ऑफिसराक. पण असले ऑफिसर ते केंद्राच्यान येता हांगा, केंद्राच्यान यो आंध्राच्यान यो. चीफ मिनिस्टराक खबर ना खंयसून येता म्हणजे तुमच्या कामामध्ये हे लोक दखल करतले आनी गोंयांत सगळे नाशाडी करतले आनी तुमचें नांव बदनाम करून घेतले. तुमकां असले जाय हेका धांवडोवन घाला. म्हाज्या कोतान ना. हांव आतां तुका सांगपाक बेश्टें येयला. फाल्यां परवां हांव लेटर घालतलें. इवन प्रायम मिनिस्टराक सुद्दां लेटर घालता. असले हे आसा तूं म्हणटा सगळें चॅकिंग करा, सगळे गोंयांत अशें जावंक जाय तशें जावंक जाय. सद्या आसा आमचें कितें हे येयलें ZP इलेक्शन आसा ते आसात. ZP इलेक्शनाक कोण खंयसून कितें पयशे व्हरता काय आनी कितें व्हरता हें चॅकिंग करूंक जाय. हेका खबर ना ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टर काय कितें जाला तो निर्लज्जम सदा सुखी वो हेका म्हणटा रे IPS ऑफिसर. दुसरी गजाल आसा तुका खबर आसा काण गोंयांत कितले कितले जाले तें तुका खबर आसा. जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शनूय आसा. नाका जाल्लें आनी कितें कितें जायत आसा गोंयांत. खून जाता, दरोडा पडटा, हे ते म्हाका जाल्यार दुबाव मारता. ह्या मनशाच्या घरान सुद्दां अशें नाका जाल्लें कितें तरी आसतलें आनी हो भायल्या लोकांक हे सगळे सपोर्ट करपाक हो चोर हांगा आसा अशें दिसता. कित्याक हेजो मिनिस्टर पळय आसा तोच पयलीं चोर कळ्ळें तुका न्ही. आनी हेकाच लागून हेका इतलो मध मारलो आसतलो. कशें तेणें केलें? तेणें त्या पुलिसांक कशें बंधन घालून तांकां नील डावन करलें. DG कितें न्हिदला? DG न्हिदला का तुजो IPS म्हणून सेटिंग करता मेल्या न्हू तुमी. IPS म्हणून सेटिंग करता आनी गोंयच्या पुलिसांक तुमी त्रास करता. हय धांवडोन IPS ऑफिसर खंय तरी भाव आमी आनी भाव आनी सगळे पाड घालून गोंयचे सगळे पाड घालून हे चल्ले. मेरा बंदा आहे हो, जरा देखो मेरा बंदा आहे हो असले करून नाटक करता हांकां. DGन खरें म्हणून ताबडतोब हेका न्हू धाडपाचें हेजेर लेटर आनी गोंयांतसून हेका धांवडोन दिवपाचें मेल्याक. आनी ते पुलिसांक अशें करता तेजेर FIR आजून कित्याक जावंक ना म्हाका एक बरें दिसता. आजून तेजेर FIR कशें जावंक ना? कोण हो म्हणजे अशें चॅकिंग बिकींग करतना स्टॉप करपाक? तूं IPS ऑफिसर जालो, तूं शिकून तुवें कट्टेन घातलें, हेतून नरकान घातलें तुवें, उपयोग ना तुजो. पुलीस डिपार्टमेंटाच्या पुलिसांक बिसिंग हवालदारांक बी ते नील डावन करपाची शिक्षा दिवपाची तुका कोणें रायट दिलो तुका? कोण तूं असो? पण अशें आमचे गोंयकारांक अशें नील डावन करप म्हणल्यार
आणि रातच्या टायमार चेकिंग करताना बिंदास तो मेरा सामान इधर उधर फेक आणि आपले सामान जे करता हेच्या घराकडे खरें म्हणून जाल्यार न्हू धाडा हेच्या घरान कितें कितें आसा ईडी धाडपाची ईडी धाडपाचें सगळें कितें आसा हेजो बँक अकाउंट पळोवपाचो सगळो हेजे गांवांनूय पळोवपाचें आनी हांगासरलें पळोवपाचें हो खंय तरी कितें तरी उदक मुरता कितें आसा ऑफिसर म्हणून रावप आनी लोकांक दुबाव येवपाक नाका न्हू लोकांक दुबाव येवंक नाका म्हणून हे भितरले भितर आमी पिक्चरान बी पळयता ऑफिसरूच आसता भायले म्हणजे आमकां पाड घालपी पळय आसता भायल्या देशाचें हांकां इन्फॉर्मेशन बी दिवपाचें आनी खंय स्मगलींग जाता जाल्यार थंय पुलीस आसचें ना तुमी आज हांगा घाला थंय घाला अशें म्हणून पिक्चरान म्हणल्यार सेटिंग चालू आसा खंय तरी. हो तसलोच आसतलो हो डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाचो पळय आसा हेका धांवडोवपाची गरज आसा हो तसलो आसतलो हेजी घरान इन्क्वायरी करपाक जाय घरान हेज्या खरें म्हणून जाल्यार चेकींग जावपाक जाय खरें म्हणून जाल्यार कोण हो ताणें कशे भुरग्यांक नील डावन करयले कितें समजलो स्वता व्हडलो ऑफिसर म्हणून देवा फुड्यान आपलो देवचो मनीस चंद्रगुप्ता म्हणून समजलो म्हणजे जाय ताका नोटीस दितलो आनी जाय ताका व्हरतलो यमांक कळनासतना म्हणून तेणे ताका कंप्लेंट केली डीजी के तुम्हारा बंदा लोग मेरे को ऐसा किया इन्सल्ट केला म्हणून ना ते करूंक ना तुवें करिनासतना तूं तांकां नील करूंक ता खरें म्हणल्यार डीजीन बिजीन एसपीन बिस्पीन सगळ्यांनी धाडूंक जाय आनी समज तो जर हांगा वचोंक ना न्हू हांव कितें करतलें तें पळय तुका खरें सांगता हांव लेटरां पयलीं घालतलें लेटरां घालून असले ऑफिसर चोर फटींग तुमी हाडटा कित्याक मिनिस्टरांक असले चोर फटींगूच जाय कित्याक तांकां लुटून दिवपाक नाका आनी तेंच्या बंद्यांक तेंच्या गांवच्या लोकांक हांगा सगळे आमचे जमीन दोस्त करून सगळे काबार करपाक हे असले चोर येता हांगासर म्हाका तेजेर FIR जावपाक जाय म्हज्या कोतान FIR जावपाक जाय कसो तुजो डिपार्टमेंट न्हू आसलो तो कसो FIR कसो जावपाक जाय हय तुजें तो डिपार्टमेंट ह्या IPS ऑफिसराचे तो ट्रान्सफर ना तेजे एक खातें ना बरें तूं चेकिंगेक करता तुका इल्लिगल चेकिंग केला ना कायदो काडला आमचे चीफ मिनिस्टरानूच की सगळ्या कडेन वेवस्थीत चेकिंग जावपाक जाय म्हणून मागीर हेणें बंधन कशें हाडलें कामांक गव्हर्मेंटाच्या कामांक अडथळो हाडलो हेणें आनी वयल्यान तांकां शिक्षा दिवपाचें काम बी आपुणूच केलें तांकां नील डावन करयलें कोण हो खंयचो हो कित्याक केलो कित्याक ताका नोटीस अजून पावंक ना कित्याक तेजेर FIR जावंक ना म्हणजे गरीब आहा तांकां तुमी त्रास करून हे अशें करूंक सोदता साखळीची मॅडम खंय तरी इन्वॉल्व दिसता भितर खंयची मॅडम साखळीची आसूंक शकता साखळीची मॅडमीक आनी कांय अर्थ ना तिका खंय तरी बोटवो मेळटा पळय आनी असले ऑफिसर पळय आहा ते तिका जाय अशी कुशीक तिका ते जाय कित्याक तिका झेत मारूंक नाका तर हे तशेंच आसतलें आनी म्हणून खरें म्हणून जाल्यार हो गोवाचो अपमान आमचे भुरगे चेकिंग करतले असल्यांनी तुमकां चोरी मेळटले असल्यांनी तुमचें हें जातलें तुमकां हे असले फालतूगिरी करतात हे आनी येतले हे भाटसून आनी हे दादागिरी करतले आजून डीजीन ताका कशो नोटीस धाडूं ना तूं आमच्या भुरग्यांक नील डावन कशें करयलें काय म्हणून तूं कोण म्हणून तुवें खरें म्हणून जाल्यार थंयसरूच तेणें डीजीक फोन करून जाय सर क्या सर आपका बंदा लोग मेरे को ऐसा कर रहे वैसा सांगूंक जाय आसलें त्या तेणें सांगूंक ना आनी आपूण शिक्षा दिता तूं IPS ऑफिस जालो झेत मारता तुज्या कट्टेन घाल आनी बुडून जीव दी मेल्या देव बरें करूं